म्हजें नांव फादर हेनरी फाल्कांव, कन्व्हीनर ऑफ द एक्सपोजिशन कमिटी. एक्सपोजिशन बागीवोन फ्रांसीस शावेराचें आमच्या बिसम साहेबान 2 वर्सां आदीं तें अनावन्स केलें. आनी कित्याक लागून 2 वर्सां आदीं अनावन्स केलें अंदूच्या वर्सा? कित्याक लागून ही ओत्मीक तयारी सुरू करूंक जाय. एक्सपोजिशन जावन आसा एक ओत्मीक तयारेची घडणी. It is not a commercial event, it is a spiritual event. And the Archbishop wanted to stress and focus on the spiritual preparation of the entire Christian community in Goa. आनी ह्या पासून 2 वर्सां आदीं ही आमची ओत्मीक तयारी सुरू जाली. ओत्मीक तयारी आमच्या ल्हान क्रिस्ती समुदायांनी, आमच्या कुटुंबांनी, at the parish level, at different levels, by organizing different activities. आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक, आमच्या जाणट्यांक, म्हणटकच आमची इगोर्जे वाटेन, आमच्या क्रिस्ती धर्मा वाटेन ही ओत्मीक तयारी चलत आयल्या. आनी ओत्मीक तयारेचो शेवट ओ तेंगशी म्हळ्यार हे 45 days एक्सपोजिशन. म्हणटकच 45 days एक्सपोजिशनूच गरजेचें न्हय, तें गरजेचें आमकां, कित्याक आमी बागीवोन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांक आमी आमचो मान दाखोवंक वेता, मान दिवंक वेता. पूण हो मान दितना आमच्या ओत्मीक जिविताची नवसरणी गरजेची, आमच्या क्रिस्ती जिविताची नवसरणी गरजेची. हें जावन आसा आमचें मुख्य लक्ष आमच्या बिस्पाचें आनी पवित्र सभेचें. एक्सपोजिशन अनावन्स केल्या उपरांत 2 कमिटी फॉर्म केल्यो. पयली कमिटी हाय पावर्ड कमिटी आनी दुसरी कमिटी एक्सपोजिशन सेक्रेटेरियट. आनी आमी जाणो आमचो चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल डॉक्टर प्रमोद सावंत, तो जावन आसा चेअरमॅन ह्या दोनूय समितींचो. ताच्या फुडारीपणा खाल हो सगळो वावर, इन्फ्रास्ट्रक्चर डिवेलपमेंट आनी अदर फेसिलिटीज तो फुडें वेता. आनी आमी पवित्र सभेचे वाटेन, सरकाराचे वाटेन बरोबर वावुरता. दुसरे सुवातेर आमच्या तरणाट्यां विशीं, आमचो तरणाटी आमचे पवित्र सभेचे खांबे. आनी आमचो डायसिजन यूथ सेंटर आसा पळय तो ह्या आमच्या तरणाट्यां पासत आख्खें वरसभर वावुरता. खरीत भाशेन एक्सपोजिशनाच्या वेळार आमचो डायसिजन यूथ डे जावचो आसा. डायसिजन यूथ डे आमच्या तरणाट्यांक एक स्पिरिच्युअल रिन्युअल हाडूंक तांचे भितर. आनी हे बाबतींत आमचो यूथ सेंटर जाले जायते म्हयने आतां वी हॅव डन अ पिलग्रीम क्रॉस. एके फिरगोजेन हो पिलग्रीम क्रॉस वेता आनी ते फिरगोजेची तरणाटीं बरोबर थंयसर येवन तांचो वावर, जेजूची पाटलावदारां कशीं ताणें कितें करूं येता बागीवोन फ्रांसीस शावेराची देख घेवन, हें सगळें मोतीन घेवन डायसिजन यूथ डे जो जातलो डिसेंबराच्या म्हयन्यान, ही सगळी तयारी आमच्या तरणाट्यांची, कित्याक तरणाटीं जावन आसा आमचो पवित्र सभेचो फुडार. Diocesan Youth Center is working for that. We have also asked the youngsters, the youth, to come in large numbers, especially on the opening of the exposition, to give a witness of their faith in Christ. That is also what we are doing as far as our youngsters are concerned. तिसरे सुवातेर बागीवोन फ्रांसीस शावेर एक खोडेगांठ आनी ओकोंड यादनीक आसलो. जेजूची बरी खबर ताणें परगटली. आनी अंदूच्या एक्सपोजिशनाचो विशय वी आर मेसेंजर्स ऑफ द गूड न्यूज. उगडास कोत्ता आमकां आमी सगळीं बरे खबरेची परगटणारां. पूण खरीत भाशेन उगडास करूंक सोदता आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक बागीवोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन ओकोंड भावार्थाचे आनी काळजीदार यादनीक मोटवाशी भावां भयणां आयज आमकांय
पवित्र सभेक गरजेची. आनी ह्या पासत आमच्या कुटुंबांनी आमच्या आवय बापायनी हाचेर जाय तो भार घालचो. आमच्या गोंयांतूय यादनिकी जिविताक मोटवाशी जिविताक आपोवणी देंवत वेता. आमचो सगल्यांचो तो हुस्को जावंक जाय. आनी हें आमचें एक्सपोजिशन बागीवन फ्रांसीस शावेराचे देखीन जायतीं आमचीं तरणाटीं आमचीं भुरगीं यादनिकी जिविताक मोटवाशी जिविताक वेंग मारतलीं म्हूण हें म्हजें आवडे, म्हजो हुस्को. हजारांचे हजार लोक येता भायलो आनी ताका लागून पवित्र सभेक सरकाराचोय आदार जाय पडटा टू डिवेलप इन्फ्रास्ट्रक्चर, roads, other facilities. So we also depend on the government because millions of people come to Goa as pilgrims, as visitors. आनी ह्या पासत सरकाराचो आदार घेवन ह्यो सगल्यो दुसऱ्यो सवलती आमी तयार करता, जावं रावपाच्यो सवलती जावं दुसऱ्यो सवलती. आमची गरजेचीं घरां आसात, जावं आमचें रेतीराचें घर आसा, आमचो पास्टल इन्स्टिट्यूट आसा, से कॅथेड्रल आसा, तशेंच आमचो सरकार पिलग्रीम विलेज, पिलग्रीम सेंटर्स वी वील पुट अप विथ द हेल्प ऑफ द गव्हर्मेंट. जो लोक आमचो भायलो येता रावंक सोदतात हांगासर, ते एकोमोडेशनाचें खंय आसा, खंयसर रावपाचें तें आमची वेबसायटीचेर दिल्लें आसा. आमची गोंयची डिओसेजीची वेबसायट आसा, ताचेर तुमकां मेळटा. कोणूय वखदार आयलो रावंक सोदता, आमची पिलग्रीम विलेजूय आसतली जंय लोकांक रावपाक मेळटलें. दुसऱ्योय सवलती अंदूच्या वर्सा हें एक्सपोजिशन अदीक बरे भाशेन जावंक आमी वावुरता सरकाराच्या आदारान. आनी सगळें बरें वेतलें म्हूण ही म्हाका म्हजी खात्री. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. आनी आमचें एक्सपोजिशन बागीवन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांचें आमकां सगल्यांक एक ओत्मीक घडणी जावची म्हूण हें म्हजें आवडे. बागीवन फ्रांसीस शावेरान सगल्या मनशांक एकठांय केलें आनी आयज पासूनय म्हाका दिसता बागीवन फ्रांसीस शावेर आमच्या गोंयांत सगल्या धर्माच्या मनशांक एकठांयता. एक्सपोजिशनाच्या वेळार सगल्या धर्मांचो आमचो लोक आमच्या आदल्या गोंया येता बागीवन फ्रांसीस शावेराक मान दिवंक. ही खरेंच बरी घडणी. आनी आमच्या गोंयांत आमी सगळे धर्माचे मनीस आमी भावपणान आमी जियोन आयल्या. इतलीं वर्सां जालीं आमच्या गोंयांत वेगळे वेगळे धर्माचे मनीस कांय बरे भाशेन आमी जियेता. आनी एक्सपोजिशन आमकां हें अदीक वाडोवंक वा आमचें भावपण धर्मा मदें जें आसा जें वाडोवंक आमकां एक सोयेक जावंक जाय. न्हय आमचे मदें फुटी घालूंक. आनी ह्या पासत आमी सगल्यांनी चोत्राय धरूंक जाय, शिडूक रावंक जाय. जेजू आमकां शिडकायता आमी सोरपा भाशेन आमी शिडूक जावंक जाय, पूण आमी सादेपणूय वापरूंक जाय. वी नीड टू बी वायज, वी नीड टू बी प्रुडंट. सगल्यांनी हे भाशेन करचें. आनी आमचें एक्सपोजिशन जेन्ना जाय तो लोक येतलो भायलो आमच्या गोंयांत असलो घडबड धर्मांच्या नांवान तो आमी वाटावचो म्हूण ही आमची विनंती.